बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. मोगाच्या भावानो भयणीनो, सालुका सवांजेल अवस्वर 4 हांगासर 19 वळेंत जेजू म्हणटा, सर्वेस्परान दयामया दाखोवचे वर्स पासारूंक म्हणून ताणें म्हाका धाडला. जुबलेवाचे वर्सा आमी आसा, कुरपेचे वर्स हांव जावन आसा आनी ह्या वर्सा सर्वेस्पराचे दयामया वर्त्या रितीन अनुभव करूंक आमकां अवकाश जावन आसा. तर आज ह्या बोपय सक्रामेंतच्या आराधनाक आमी वांटो घेता आसतना आमकां आमी सोम्या मुखार खालती करुया, ताचें आजारपण आमचे मदें वळखून घेवया, ताची दयामया आमी मागया. गावन गीत कन्नಡ ಭಾಷೆಂತ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ, ಹೆತ್ತ ತಾಯಿಗಿಂತಲೂ ಹೆಚ್ಚು ಪ್ರೀತಿ ಮಾಡುವ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ. ಹೆತ್ತ ತಾಯಿಗಿಂತಲೂ ಹೆಚ್ಚು ಪ್ರೀತಿ ಮಾಡುವ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ, ಹೆತ್ತ ತಾಯಿಗಿಂತಲೂ ಹೆಚ್ಚು ಪ್ರೀತಿ ಮಾಡುವ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಆಲಿಸುವ, ಕರುಣೆ ತೋರಿಸುವ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಆಲಿಸುವ, ಕರುಣೆ ತೋರಿಸುವ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ. आमच्या कष्टांत नसतांत जिविताच्या हर एका संदर्भांत आमचो मोगाळ इश्ट जावन आमचे संगी रावचो आमचो समी जावन आसा. आमच्या निराशपणांत आमकां भरवसो दिवचो आमचो समी जावन आसा. त्या समयाच्या आमी आराधन करया. ह्या बोपय सक्रामेंतान तो खरो सजर आसा म्हूण वळखून घेवया, ताका आमचें जिवीत आमी भेटया. ಕಷ್ಟ ನಷ್ಟದಿ ಕರವನ್ನು ಹಿಡಿದ ಬಂಧುವು ನೀನೇ, ನಿರಾಸೆಯಲ್ಲಿ ಭರವಸೆಯಿತ್ತ ಸ್ನೇಹಿತನು ನೀನೇ. ಕಷ್ಟ ನಷ್ಟದಿ ಕರವನ್ನು ಹಿಡಿದ ಬಂಧುವು ನೀನೇ, ನಿರಾಸೆಯಲ್ಲಿ ಭರವಸೆಯಿತ್ತ ಸ್ನೇಹಿತನು ನೀನೇ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ. आमच्या पिढेशिरेंत आमच्या खंत बेजारायंत आमच्या जिविताच्या हर एका परिस्थितींत आमकां सांबाळ चलोवन वरचो, बरी भलायकी दिवचो. आमच्या जिवितांत आमकां हर एक संगती वदक सून दिवचो. आमचो समी, त्या समयाचे आमी आराधन करया, ताका आमी वखाणया, ताची महिमा गावया. ರೋಗವನಿಗಿ ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡಿದ ವೈದ್ಯನು ನೀನೇ, ಸಾಲದಲ್ಲಿ ಸಹಾಯ ಮಾಡಿದ ನೆರೆಯವನು ನೀನೇ. ರೋಗವನಿಗಿ ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡಿದ ವೈದ್ಯನು ನೀನೇ,
ಸಾಲದಲ್ಲಿ ಸಹಾಯ ಮಾಡಿದ ನೆರೆಯವನು ನೀನೇ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ. ಹೆತ್ತ ತಾಯಿಗಿಂತಲೂ ಹೆಚ್ಚು ಪ್ರೀತಿ ಮಾಡುವ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಆಲಿಸುವ ಕರುಣೆ ತೋರಿಸುವ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ. Alleluia, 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 Alleluia. Hallelujah, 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 hallelujah. Kiedy warto संतोष आमकां सोम्याच्या सन्निधानांत ताच्या हजारपणांत रावून सोम्याचें आराधन करचें. वो पवित्र वेळ ताच्या संगातपणांत करचो भोव संतोशाचें जावन आसा मोगाच्या भावानो भयणीनो. आनी प्रत्येक जावन ह्या जुबलेवाच्या वर्सा ह्या कुरपेच्या वर्सा विशेष मोपान धराळ मोपान सोम्याची ती काकुळतूत आनी आमकां दिवची सुडका आमच्या जिवितांत अनुभव करूंक सोमी आमकां आपोवणें दिवन आसा. हे जुबलेवाच्या वर्सांत आमी जवळूच 7 म्हयने अखेर केलेले आसात आनी 5 म्हयने मात उरलेले आसात. आनी मोगाचे भाव भयणीनो, आमी खरेंच भरवशाची यात्रिका जावन आसा म्हणल्यार त्या ध्येयकाल ह्या वर्सांत आमी फुडें सरता आसतना आमच्या भोंवती सबार तरांची काळोखाची मोडां आमकां दिसून येत आसात. झगडाचें वातावरण आसा, मात्र न्ही विविध तरांचो प्रकृतीचो विकोप वाडोवन आसा. सबार कडेन वस्तू तरांचे नस जावन आसा, भंय कांपणी जावन आसात, ते हांगासर झगडी जावन आसात आनी सबार राष्ट्र एकामेकांतय दुस्मानकायेन जुळोवन आसात. आनी ह्या संदर्भात मोगाचे भाव भयणीनो, हे वर्स खरेंच आमकां भरवोसाचें वर्स गी म्हळ्यार सवाल आमकां आमच्या मतींत येवंक पुरो. पूण मोगाचे भाव भयणीनो, देवाचें उतर आमकां स्पश्ट सांगता, जेजून आपले मिसांव आराम करता आसतना ताच्या मिसांव विशयांत इस्रायल प्रवादीच्या ग्रंथांतले 60व्या अवस्वरांत ती उतरां उल्लेख करून सांगलेली ते आमी लुकाच्या वांजेलांत वाचता. 4व्या अवस्वरांत 18 वळींत देवाचो प्रेरकत्व म्हजेर आसा, कित्याक दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट करूंक ताणें म्हाका अभिशेक केला. बंदेंत आसलेल्यांक सुडका, कुरड्यांक दिश्ट, दनसतेल्यांक सवकासाय बसोवंक आनी सर्वेस्परान दया माया दाखोवचें वर्स पासारूंक म्हणून ताणें म्हाका धाडला. म्हाका आमच्या संवसारी जिवितांत आमी आमचे भोंवती पळयता आसतना सबार तरेचें निराशाचें वातावरण आमकां दिसूंक पुरो. पूण आमचो सोमी आमकां खरो बरवसो दिता. ताचे तें पात्येनी दवरलेल्यांक तो खरो बरवसो दिता. कित्याक तो म्हणटा, सुटका दिवच्याक, दिश्ट दिवच्याक, दया माया दाखोवच्याक हे एक वर्ते वर्स जावन आसा. मोगाचे भाव भयणीनो, तर ह्या वर्सा पासून आनी ह्या वर्सा येदोळूच आमी वर्त्या रितीन सोम्याची ती दया माया, ताची काकुळतो, ताची कृपा आमच्या जिवितांत अनुभव केलेले आसा. ते आमी ह्या वेळार उडास करया आनी सोम्याक आमच्या काळजांत तावन आमी अर्गां दिवन ताका आमी वाखाणया. गावन अपुरबायेचें गीत, तुका सोम्या हांव अर्गां दितां,
तुझे विचित्र कृत्य हांव नियाळटा तुजो दैवीक मोग हांव प्रगट करता तुका सदांच हरसून हांव नावाडटा. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको बी 16 पान संको 42 पेज नंबर 42 हिम नंबर B16. तुका सोम्या हांव वर्गां दिता तुजी विचित्र कृत्यांनी याळता तुजो दैवीक मोग प्रगट करता तुका सदांच सरसून नावाडटा. तुका सोम्या हांव वर्गां दिता तुजी विचित्र कृत्यांनी याळता तुजो दैवीक मोग प्रगट करता तुका सदांच सरसून नावाडता. पळय सदांच सम्याक आमी नावाडूंक फावो सदांच ताका आमी हरसूंक फावो. ताची दया माया कितली वर्ती आमच्या जिवितांत जावन आसा ताची खाकूळ कितली वर्ती जावन आसा. हर एका सकाळी नव्यान आमी ती अनुभव करता. नावाडटा तुका फुलां फळां वखणटा तुका मनशां बाळां नावाडटा तुका फुलां फळां वखणटा तुका मनशां बाळां. रसनार तूं रसनाव तुजें नांव पवित्र जावं गांवान गांव. रसनार तूं रसनाव तुजें नांव पवित्र जावं गांवान गांव. तुका सोम्या हांव वर्गां दिता तुजी विचित्र कृत्यांनी याळता तुजो दैवीक मोग प्रगट करता तुका सदांच सरसून नावाडटा. सोम्या सदांच तुका आमी हरसून नावाडटा. तुजी विचित्र कृत्य आमी दिसपरते नियाळता. पदेक जावन ह्या जुबल्याच्या वर्सा तुवें आमकां वर्थ्या मापान तुज्या आशिर्वादांनी देण्यानी कृपेन भरलाय. आमच्या जिवितांत आमचो आदन तुवें आमकां सोडून व्हेलाय. कितेंच आमकां निराशे जावंक सोडूं नाय. कितले आमच्या जिवितांत कश्ट आयला रे सोम्या तुवें आमकां तुज्या संगातपणांत चलयलाय. दैवीक कृपा आमकां तुवें दिलाय. दैवीक सक्तेन तुवें आमकां भरलाय. तुज्या सर बरेपणा पासून सोम्या तुका आमी अर्गां दिता तुका आमी वखणटा. अर्गां तुका कुरपे सागोरा प्रणाम तुका ये जीवदातारा. अर्गां तुका कुरपे सागोरा प्रणाम तुका ये जीवदातारा. रसनार तूं रसनाव तुजें नांव पवित्र जावं गांवान गांव. रसनार तूं रसनाव तुजें नांव पवित्र जावं गांवान गांव. तुका सोम्या हांव वर्गां दिता तुजी विचित्र कृत्यांनी याळता तुजो दैवीक मोग प्रगट करता तुका सदांच सरसून नावाडटा. तुका सोम्या हांव वर्गां दिता तुजी विचित्र कृत्यांनी याळता तुजो दैवीक मोग प्रगट करता तुका सदांच सरसून नावाडटा. तुका सदांच सरसून नावाडटा तुका सदांच सरसून नावाडटा. हालेलुया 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 हालेलुया. अर्घा तुका जेजू अवलाप तुका जेजू स्तुती तुका जेजू वंदन तुका जेजू महिमा तुका जेजू वखणी तुका जेजू आराधन तुका जेजू. हालेलुया हालेलुया
हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया. मोगाच्या भावांनो भयणींनो, ह्या जुबलेवाच्या वर्सा ह्या वर्साचे महत्व कितें म्हणून आमी सभारपुटी नियाळ केला जावंक पुरो. आजच्या दिसाचें पयलें वाचप आमकां परत उडासाक हाडटा जुबलेवा विशयांत. आनी जुबलेवचें वर्स म्हणटा आसतना खंयच्या खातीर तें आमच्या जिवितांत म्हत्वाचें जावन आसा म्हणून थंयसर आमकां समजता. 3 संगती मोगाच्या भाव भयणींनो पवित्र पुस्तक आमच्या दोळ्या मुखार दवरता जुबलेवाचें म्हत्व आमकां कळीत करच्या खातीर. पयल्यान पयलें जावन आसा जुबलेव देवाची ती खाकुळट आमच्या जिवितांत आमी अनुभव करून एक सुटकेचें जिवीत आमी जिवच्याक आमकां दिलोलो एक वर्तो उलो जावन आसा. इयर ऑफ द जुबिली इज अ टायम ऑफ मर्सी अँड लिबरेशन. देवाची ती खाकुळट आमच्या जिवितांत आमी दिसपरते अनुभव करता. पूण आमी अनुभव करची देवाची खाकुळट आमचेच कितें दवरूंक न्हय, पूण आमच्या भावा भयणींतय आमी ते वांटून घेवं. जशें सर्गीचो बाप तुमचो सर्व दयाळ, तशें तुमी जाया सर्व दयाळ म्हणून जेजूची उतरां लुका 16:36-37 वळेन आमी वाचता. तें कितें थंयसर जेजू सांगलें आसा, ती दयाळाय बापाची आमच्या जिवितांत आमकां दिसपरते मेळची. तीच दया ती खाकुळट आमी एकामेकांक दाखोवंक हे जुबलेवाचें वर्स भोव अपुरबायेचें वर्स जावन आसा, म्हत्वाचें वर्स जावन आसा. ह्या देखून पयल्या त्या लेवीशास्त्राच्या बुकांत जुबलेवाच्या वर्सा विशयांत उल्लेख करता आसतना सांगलेलें आसा, कोणाकय कितेंय रीण दिल्लें आसा तर तें माफी जावंक, कितेंय अन्याय जाल्लो आसा तो बगसून एक नवें जिवीत थंयसर आरंभ करूंक एक अवकाश दिल्लो. लेवीशास्त्राच्या बुकांत 25व्या आवाजपुरांत आमी ह्या विशयान वाचता. सर गुलामांक संपूर्ण सुटका दिवचें तें वर्स जावन आसलें म्हूण सांगलां. तशेंच खंयचोय जागो तो रेस्टोर करचे खातीर, परत्यान तो आपणावचे खातीर आनी मात्र न्ही स तराच्या कामांत हांव एक विशय घेवचो. विशय खाली भौतीक रितीन मात्र न्ही, आमच्या कुडीचो विशय मात्र न्ही, आध्यात्मीक रितीन आमी वर्त्या रितीन विशय घेवचो हो वेळ म्हणून मोगाच्या बाबन थंयसर सांगलेलें आसा. ताका लागून सुटकेचें हे वर्स आमकां खरेंच जाय तर देवाची ती दया माया आमच्या जिवितांत आमी अनुभव केली ती एकामेकांतय वांटून घेवंक हे वर्स भोव म्हत्वाचें जावन आसा. जो म्हणजे 8-30 वळेन आमी वाचता. जर तर पूत तुमकां सुटका दीत जाल्यार तुमी खरेंच भागी जावन आसात. इफ द सन सेट्स यू फ्री यू वील बी फ्री इंडीड. खरेंच तुमी सुटकेचें जिवीत येतलात, कित्याक सोमी तुमकां सुटका दिवच्याक तुमचे मदें आसा म्हणून थंयसर देवाचें उतर आमकां सांगता. दुसरें मोगाच्या भाव भयणींनो, जुबलेवाचें वर्स जावन आसा एक अपुरबायेचो वेळ आमच्या जिवितांत नवेंपण हाडच्या खातीर. इट इज अ टायम ऑफ रिन्यूवल. नवेंपण मोगाच्या भाव भयणींनो भोव गरजेचें जावन आसा. पोरण्या संगती दीस आमी रावंक अशें ना, नवे नवे संगती आमी समजूंक आशेता, नवे नवे संगती आमी जाणा जावंक आशेता, नवे नवे जाग्याक आमी भेट दिवंक आशेता. आमच्या जिवितांत नवेपणाचें मस्त म्हत्व आसा. आनी जुबलेव म्हणटा आसतना मोगाच्या बाबन आमचें सगळें जिवीतच नवीकृत करचे खातीर एक वर्तो अवकाश म्हणून पयलीं पुस्तक आमकां सांगता. जेजूस आमकां सांगता, जो मातेव संवंजेला वस्वर 1:28 वळेन, हे म्हजे सरशी तुमी कश्टांतल्यानो वजन वबयतल्यानो आनी हांव तुमकां विशेव दितलो म्हणटा जेजू. जेजू थंय खरो विशेव जोडून मोगाच्या भाव भयणींनो आमचें जिवीत आमी नव्यान रचन करता, नवेंपण हाडूंक आमकां साथ जाता. आनी हे मोगाच्या भाव भयणींनो विशेश रितीन आमकां पवित्र सभेन दिल्ल्या सक्रामेंता मुखांतर प्रत्येक जावन खूब सारा सक्रामेंत, पवित्र उक्रेस्त सक्रामेंत आमचें जिवीत आमकां नव्या रचन करूंक दिलें तें सक्रामेंत जावन आसा. तशेंच आमी विविध यात्रीक जाग्यांक भेट दिता.
त्या जाग्यार भेट दिता आसतना खाली एक ट्युरिस्ट जावन आमी वचना पूण भावार्थांत आमी तसल्या जाग्याक वेता यात्रेक पळयन आमी करता आनी थंयसर आमचो भावार्थ आमी जिवाळ करता जो भावार्थांत तसल्या जाग्यांनी वर्ती वर्ती अजपा विस्मिता घडलेले आसात ते आमी वळखून घेता आनी आमचो भावार्थ तसल्या जाग्यांनी वचून आमी घट करता त्या देखून मोगाच्या भाव भयणीनो हे वर्स आमकां नवें पोन हाडच्या खातीर सोम्यान दिलें एक वर्तें वर्स तशेंच मोगाच्यान तिसरें जावन आसा हे जुबलेवाचें वर्स आमकां एक नव्या भरवशांत आमच्या मिसावांत फुडें वचोंक एक प्रेरणा दिवचें तसलें वर्स जावन आसा इट्स अ इयर इट्स अ टायम ऑफ मिशन एंड होप विथ अ न्यू होप नव्या भरवशांत आमच्या मिसावांत आमी मुखार वेता सोम्यान आमकां हर एकल्यांक मिसांव दिलें आसा जेजून सुद्दां त्या मिसां विशयान सांगल्यात ते आमी आयकलें ती उतरां सरस्पराचो प्रेरक आत्मो म्हजेर आसा कित्याक ताणें म्हाका अभिशेक केला आनी बंदेंत आसलेल्या सुडका कुड्यांक दिश्ट दयामया परसाचें वर्स हे सोम्याचें मिसांव ताणें जारी केलें मोगाच्या भाव भयणीनो आमच्याय हर एकल्याच्या जिवितांत सोम्यान त्याच मिसावांत आमकां भागीदार केलां आमी सोम्या ते आमचो भावार्थ दवरता म्हणटा आसतना ताणें कितें आरंभ केल्लें 2000 वर्सां देव संवसारांत ताचें तें मिसांव त्याच मिसांवांत भागीदार जावन ते पंथा पावूंक आसा आनीकी सर लोकांक सुटकेची गरज आसा आनीकी थंयसर कुर्डेपण आसा आत्मीक कुर्डेपण विशेशण संवसारांत आमी पळयता काळोखाचे संगती सभा रितीन आमकां दोसतात आनी ह्या संदर्भार मोगाच्या भाव भयणीनो त्या उजवाडांत सोम्याचे आमी दिसपरते चलोवन तसो उजवाड आमच्या भोंवती आमी पासारूं हे वर्स आमकां एक कृपेचें वर्स जावन आसा आनी ह्या खातीर पवित्र आत्म्यातय आमी बळवो जावची गरज आसा पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन मात्र मोगाच्या भाव भयणीनो सोम्यान आमकां दिल्लें तें मिसांव आमी संपूर्ण एक पावूंक शकता तर आयच्या दिसा मागया आमी तीच कृपा सोम्या थावन सोम्या तर मागया ह्या जुबलेवाच्या वर्सा आमच्या जिवितांत कितें नवेपणाची गरज आसा तें नवेपण हाडूंक सोम्याची कृपा आमी प्रत्येक जाण मागया आमच्या जिवितांत आमी एकामेकांत दया दाखोवन ते सुडकाक आमकां तशेंच हेरांक अनुभव जावच्या अवकाश करून दिवंक हे वर्स आमकां खरेंच फाव करून दिवन आमी आज प्रत्येक जाण मागया तशेंच आमकां सोम्यान दिलें तें मिसांव नव्या भरवशांत आमी करूंक फुडें सरूंक आज सोम्याचो आदार आमी मागया कवी आमी गीत आमच्या दैवी गिता बुकांत हांव न्हू गीत संको 206 आमची काळजां तुका दिता सोम्या घाल तूं आमचेर कृपेचें बेसांव आमची काळजां तुका देता तुजे कृपेचे घाल बेसांव आमची काळजां तुका दिता तुजे कृपेचे घाल बेसांव ये जेजू कर आमकां तुजे सारकी ये जेजू कर आमकां तुजे सारकी सोम्या हातूंच आमच्या
जिविताचो अमृत जावन आसाय. तूं आमचो आत्म्याचो थारोक जावन आसाय. ह्या जुबलेवाच्या वर्सा आमी तुजे सारकी जावन तुज्या मोगांत रावंक आशेता. तुजी ती दया खाकूळत आमच्या जिवितांत अनुभव करून तेच दया खाकूळत आमच्या भावा भयणीक ते दाखोवन सुटकेचो खरो अनुभव आमी जोडूंक आशेता. सोम्या तुजी कृपा आमकां दी, तुजो आदार आमकां दी सोम्या. अमृत आमच्या जिविताचो थारोक तूं आमच्या आत्म्याचो. अमृत तूं आमच्या जिविताचो थारोक तूं आमच्या आत्म्याचो. येशू येशू कर आमकां तुजे सारकी. येशू येशू कर आमकां तुजे सारकी. जेजू तूं आमचो भरवसो. तूं जावन आसाय तेर मोग आमचो. जेजू तूं आमचो भरवसो. तूं जावन आसाय तेर मोग आमचो. येशू येशू कर आमकां तुजे सारकी. येशू येशू कर आमकां तुजे सारकी. सुमेला गे आमी आज मागता आसतना कर आमकां तुजे सारकी म्हणून. सभार आमची ते आसात, आमचे गरजो आसात, काजा जत्रेक आसात, ते सगळे ह्या वेळार सोम्या समोर आमी दवरया. आमच्या मदें जल्मा दिवस संभ्रमच्या सर आमच्या भाव भयणी पासत आज आमी अर्गां दिवन तांचे पासत मागया. प्रत्येक जण आज जल्मा दिवस आचरण करतात. लिडविन आयर वालपोल USA, लूक कार्डोजा लंडन UK तावनू, तशेंच कॅन्डिडा सिक्वेरा दुबय, ग्रेसी पिंटो 65 वर्साचो जल्मा दिवस आज संभ्रमता. जॉर्डन राल्फ डिसोजा 62 वर्स जल्मा दिवसच्या उडासाक आज मागता. ग्रेसेल्डा डिसोजा तशेंच जल्मा दिवस आचरण करता मारिया रेगो. जुलियाना डिसोजा 5 वर्स जल्मा दिवस. 10 वर्स जल्मा दिवस आचरता मायोला मचादो दुबय. तशेंच 60 वर्स जल्मा दिवस संभ्रमता क्रिस्टोफर विन्सेंट मोनिस न्यूजर्सी USA. आमच्या सर भाव भयणी पासत आज धन्य देवाक आमी अर्गां दिता आसतना देवाची विस्नार आशिर्वादा तांचेर तांच्या कुटुंबाचेर आज आमी मागता. सांगात आज आमकां अर्गां दिवंक सांगलेलें आसा. कुटुंबा जिविता पासत, काजरी जिविता पासत, काजरी जिविताचो संभ्रम आचरता आसतना अर्गां दिता झेवियर आरोजा आनी सेवरीन आरोजा मिरा रोड तांचेरी आमी देवाची विस्तार आशिर्वाद आज मागता. सबारांनी आमकां हांगासर अर्गां दिवंक सांगला. तांकां लाभलेल्या सर बरेपणा पासत, कुटुंबां देवान वचल्ल्या आशिर्वादा पासत, प्रत्येक जावन ग्रॅज्युएशन बरे फलितांश मेळ्ळ्या पासत आनी न्यूझिलंडांत बरें काम मेळ्ळ्या पासत अर्गां दिता मारिया रेगो. तशेंच अर्गां पठयता भगिवंत कुटुंबाक सर बेसांव पासत बॉस्को फेर्नांडीस मरोलो. बेंजन पदावतून अर्गां पठयता क्रिस आनी फियोना पिंटो तांच्या कुटुंबान देवान उचल्ल्या सर बरेपणा पासत. तशेंच आज अर्गां दिता लोरेन्झा USA तावनू ताका म्हणल्यार सर बरेपणा पासत. आमच्याय कुटुंबान देवान उचल्ल्या सर आशिर्वादाचो उडास करून ताका आमी अर्गां दिवया. अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. विविध सवा पासत आमकां मागोवंक सांगलेलें आसा. तांचो आमी प्रत्येक जावन आज उडास करया. सबार जाण
बरा भलायके बसोत मागूंक सांगला कस्ता दुकान आसलें आमच्या भाव भयणी बसोत आमी आज मागया आज बरा भलायके बसोत मागणे जाता मॅथ्यू आनी बेनी डायस निर्मार्गा बिझनेसांत बरो मुनाफा मेळच्या बसोत बरा भलायके बसोत गोंयांत हांव मागणे जाता अँटनी डिसोजा तशेंच कुटुंबाच्या सवा बसोत मागोवंक सांगला US जावन लुसेल हॅली तशेंच बरा भलायके बसोत सतराचे दुकू पयसोच्या बसोत मागोवंक सांगले आसा एमिलिया डिसोजा आनी कॅथरीन अल्मेडा ऑल्विन डिसोजा ताच्या सवा बसोत मागोवंक सांगला प्रीती वास ताच्या वैयक्तीक सवा बसोत तशेंच दुबयांत काम मेळच्या बसोत मागून लय विचारलेलें आसा तशेंच मागोवंक आमकां सांगला आशेल जायनेट डिसोजा दुबय ताच्या सवा बसोत बरा भलायके बसोत मुंबयतून मागणे जाता रोजी मोंतेरो सर्जरी बऱ्यान जावच्या बसोत आनी बेगीन रिकवरी जावच्या बसोत आल्विन डिसोजा बसोत मागया तशेंच मागणे जाता जसिंता प्रभाकर आनी साधना तांच्या कुटुंबाच्या सवा बसोत तशेंच बरा भलायके बसोत ह्या ते सवा सवे आमकां कोणें मागोवंक सांगला मागणी आमी बसयल्ली आसा तांचो उडास करून तांकां सुमेस्तां सोम्या समोर आमी दवरया आयकमचें प्रार्थन येसुम्या आयकमचें प्रार्थन येसुम्या आमच्या कुटुंबांतल्या सर आमच्या मोगाचे सो आमी उडास करया ससनसो विशय तांकां आमी मागया प्रत्येक जण आज आमी मागता हांव देवादीन फ्रांसीस डिसोजा देवादीन फ्रँक रॉड्रिगस जल्मा दिवसा संदर्भार उडास कर मागता हांव देवादीन फ्लोरिन नोरोन्ना देवादीन मॅगदलीन डिसोजा किन्निगोळी 14 वर्साचो उडास देवादीन सेबॅस्टियन पिंटो देवादीन सिरील कुटिन्ना आनी हेर कुटुंबां बसोत आज मागणे जाता बेनेडिक्टा कुटिन्ना मागता आमी देवादीन स्टेफन पिंटो 25 वर्साचो उडास बचपेतावनू सर पुलगोत्मे बसोत मागणे जाता वसंत आनी मरिटा फर्नांडीस आनी कुटुंब तशेंच सिल्विया डिकॉस्टा कुवेट तशेंच मागता आमी देवादीन फेलिसिया वर्जिनिया फेराव बँड्रा ह्या ते सवा सवे आमच्या कुटुंबाच्या सवसन्यांक सोम्या समोर दवरून ससनसो विशय तांकां आमी मागया ससनसो विशय दी तांकां येसुम्या निरंतर प्रकाशांचे फंगोदी समाधानांत विशय घेवन दीत आमीन सरल्या समेश भवार्थ्यांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानान विशय घेवन दीत आमीन सोम्याचे आशीर्वाद आतां आमी भक्तीन स्वीकार करया A5 page 15 भक्तीन उर्बेन तुका नावाडतां सोमिया दिनवाशी काळजान उपकार मानतां जिणयेंत आमच्या तुज्या विची देण्यांक सोम्या किते पाटी आमी दीव मोगान तुज्या सोम्या आमकां तुवें पोसलाय राखलाय दयेन तुज्या काळजा मनान आमकां तुवें एकवटायलाय गोपान क्रिस्ता जेजूच्या बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देव बापा मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट
तुमचे सोबे असो. तुमच्या सवे असो. मोगाच्या भवन भयणीनो, W.E. ऑर्चर्ड नावाचो एक बरयणार सांगता, इट मे टेक अ क्रुसिफायड चर्च टू ब्रिंग ए क्रुसिफायड क्रायस्ट टू द वर्ल्ड. म्हणून क्रुसायला जेजूक आमी परगट करी जैतर, ह्या संवसाराक आमी दी जैतर आमीच आमकांच कुर्सांवची गरज पडत म्हणून तो सांगता. म्हळ्यार सबार कश्ट दगदोनी आमच्या जिवितांत आमी अनुभव करी जे पडत. जर तर सोम्याक कुर्सायला जेजूक आमी ह्या संवसाराक दिवंक आशेता. आनी तेच मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी आमच्या भोंवती पळयता जेजू खातीर आज आमी जियेत आसतना सबार तरांचे विरोधपण आनी दगदोनी विविध रितीन अनुभव करूंक आसा. आनी केदाळा ते आमी तयार आसा स्विकार करूंक आमी खरें सोम्याच्या मिसावांत भागीदार जाता. तर आज ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदाना वेळार तीच कृपा आमी मागया. केदींच सोम्यातावन आमी पयस वचनाशे, कश्टांत दगदोने वेळारी सोम्यात आमच्या भावार्थांत आमी थीर रावूंक गरज आसलो आदार आज ह्या पवित्र बलिदाना वेळार आमी मागून घेवया. सोम्या जेजू, तूं जावन आसाय उजवाड आमच्या जिविताचो. हर एका काळोखाच्या सक्तीचेर जैत व्हरूंक तूं आमकां निरंतरी आदार दिताय. सोम्या काकूत कर. सोम्या काकूत कर. सोम्या आमच्या जिवितांत आमी वाट चुकोवन गेल्ल्या वेळार तूं आमकां जिविताची वाट दाखयताय. तुज्या वाटेन आमकां चलय. क्रिस्ता काकूत कर. क्रिस्ता काकूत कर. सोम्या जेजू, संवसारा पर्यंत हांव तुमचे संगात आसतलो म्हूण तुवें बसयलाय आनी त्या तुज्या बसोवणे प्रमाणे सदांच आमचे संगीत तूं आसाय. केदींच तूं आमकां सांडिनाय, केदींच तूं आमकां सोडिनाय. सोम्या काकूत आमची कर. सोम्या काकूत आमची कर. सर पदवेदा देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा जेजू क्रिस्त तुजो पूत आनी खरो देव म्हूण भाग्यवंत एफजेबान थिरायेन शिकायलें, हें सत धैर्यान राखलें आनी सांबाळलें. ते शिकोवणे प्रमाणे आमचे जिवीत आनी दिसपोटी साल मांडून हाडूंक तुज्या पुतान आमकां जोडून दिल्या त्या तुज्या दैवीक जिवितांत आमकां वांटो दी. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजभर चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. लेवीताच्या पुस्तकांतले वचप. सर्वेस्परान सिनाय पर्वताचेर मोईजे कडेन उलोवन म्हळें, तुमी 7 हप्त्याची वर्सां मेजूंक जाय. 7 पावटी 7 वर्सां म्हणजे 7 हप्त्याच्या वर्सांचो काळ 49 वर्सां. 7व्या म्हयन्याच्या 10व्या दिसा तुमी कोंब फुकूंक जाय. प्रादिताच्या दिसा तुमी सगळ्या देशांत कोंब फुकूंक जाय. हे 50वें वर्स तुमी पवित्र म्हूण परगट करूंक जाय आनी देशांतल्या सर निवास्यांक सुटका पासारूंक जाय. हो तुमकां एक जुबलेव जावंक जाय. तुमचे पैकी हर एकल्यान आपल्या मालगाड्या घरा फाटीं येवचें. हर एकल्यान आपल्याच कुटुंबाक 50वें वर्स तुमकां जुबलेवाचें वर्स जावंक जाय. तुमी वमचे न्हय, जमा करीन नासलेलें धणयेची पीक लुंवची न्हय. बेंडणी करीन नासलेल्या दाखा मळ्यांतलो दाखो जमा करचो न्हय. जुबलेव तुमी पवित्र म्हूण लेखचो आनी जें कितें शेतान मेळटा तें तुमी खावचें. ह्या जुबलेवाच्या वर्सा तुमचे पैकी हर एकल्यान आपल्या मालगाड्या घराक फाटीं येवंक जाय. तुमी तुमच्या फेल्या कडचें कितेंय मोलाक घेतना वा ताका कांय विकतना ताका कसलोच अन्याय करचो न्हय. तुमच्या फेल्या कडचें कितेंय मोलाक घेतना आदल्या जुबल्या उपरांत संपलेलीं वर्सां लेखाक दवरूंक जाय. फसलेच्या वर्साचे संख्ये प्रमाणे मोल बांदूंक जाय. जितली चड वर्सां तितलें मोल चड करचें आनी जितली उणी वर्सां तितलें मोल उणें करचें. कित्याक निर्दिश्ट संख्येचो पिकावळी तो तुमकां विकता. तुमचे पैकी कोणूच आपल्या पेल्याक अन्याय करिना जावं. बगार तुमच्या देवाक भियोन चलोवं
हांव तो सर्वेस्पोर तुमचो देव. देवाचे उतार हे. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. तुजी परजा तुका हसूं देवा, सर परजा तुका हरसूं. तुजी परजा तुका हसूं देवा, स परजा तुका हसूं. जा तूं कृपाळ देवा आनी तुजो आशिर्वाद आमचेर पडो. तुज्या परजळीक मुखामळाची दिश्ट आमचेर फांको. हे वरवीं आख्या संवसारार तुजी खुशी कळीस जावं. सर राष्ट्रां तुजी चडवण वळखून घेवं. तुजी परजा तुका हसूं देवा, स परजा तुका हसूं. देवा सर जनांगा तुका वखानो, सर राष्ट्रां तुजी स्तुती करूं. तूं तांची राजवडकी न्यायनिती प्रमाणे करताय. देसा बसांच्या लोकांक सबितायेन चलयताय. तुजी परजा तुका हसूं देवा, सर परजा तुका हसूं. भुमीन आमकां आपलें पीक दिलां. देवान आमचेर आशिर्वाद घाला. देव आमकां आपलो आशिर्वाद दिवं आनी सगळी प्रितूम ताका पांयां पडूं. तुजी परजा तुका हसूं देवा, स परजा तुका हसूं. हालेलुया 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 हालेलुया. निती पासो दगदणी भक्तली कितली बागी, सर्गीचे राज तांचे. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमच्या सवे आसो. सामात्या प्रमाणे सुम्या जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. त्यावेळी जेजूची कीर्त हेरोद उपारायाच्या कानांत पडली. तो आपल्या कारभारा लागीं म्हणालो, हो स्नान ततार जुवांवच जायजय. तो मेल्ल्यांतलो जिवन जाला देखून ताचे थंय आश्चर्यां करच्यो ह्यो पदयो जिवो जाल्यात. हेरोदीन आपल्या भावा भायले हेरोदियासाक लागून जुवांवक कैद करून बंदेंत घाल्लो. कारण तुवें तिका दवन घेवचें सारकें न्हय म्हणून जुवांवन ताका सांगलें. हेरोद ताका जिवेशी मारूंक सोदतलो, पूण लोक जुवांवक एक प्रवादी म्हूण मानतालो जाल्ल्यान ताका तो भियेतालो. उपरांत हेरोदीच्या जल्मा दिसा हेरोदियासाची धूव सैऱ्या मुखार येवन नाचली. हेरोद इतलो खुशी जालो की आपणा लागीं विसारलेलें कितेंय जावं आपूण तिका दिता म्हणून सोपूत घालून सांगी लागलो. पूण ती आपल्या आवयच्या शिकवणेन अशें म्हणाली, स्नान जातार जुवांवचे शीस एक तपकान घालून म्हाका हांगासर हाडून दी. हें आयकून राय खंतिश्ट जालो. पूण आपणे घाल्ल्या सपुताक लागून आनी जेवणार बसलेल्या सैऱ्या मुखार दाक्षिणेक पडोन तिणें मागिल्लें दी जय म्हणून ताणें फरमायलें. आनी जण दाण बंदेंत असल्या जुवांवचें शीस कापयलें. तें एक तपकांत घालून चलयेक हाड दिलें. तिणें तें आपल्या आवयक व्हरून दिलें. उपरांत जुवांवच्या शिसांनी वचोन ताची कूड मातयेक पायली आनी येवन जेजूक ती खबर दिली. सम्या जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. वाखणी तुका क्रिस्ता. सम्या जेजू तेई मोगाच्या बाबानो भयणीनो, एक कन्नडा कवीन ताच्या कवनांत सांगलेली उतरां अशीं आसात. ಯಾಕೆ ಹಿಂಗಾದೆ ಮನುಜ ಯಾಕೆ ಹಿಂಗಾದೆ, ಮಾನವ ಪ್ರೇಮವ ಮರೆತು ನೀನು ಮೃಗಕ್ಕಿಂತಲೂ ಕಡೆಯಾದೆ. कित्याक मनशा तूं असो जालोय, कित्याक तूं असो जालोय, मनशा पोवन होगडावन मनजातीच्याकय पास तूं कित्याक जालोय. मुगाच्या भाव भयणीनो, आमच्या भोंवती आमी पळयत आसतना साबार माध्यमांत घडीत आमकां वाचूंक मेळटात, पळोवंक मेळटात, आयकूंक मेळटात. म्हणटना असल एक चिंता आमच्या मोतीक येता. आज मनशा पोवनूच होगडावन काणगे लागी एक सवाल आमच्या मोतींत उदेता. एक निदर्शनाच्या वांदेलांत आमी आयकलें, हेरोद रायान जुवांव बाप्तिसाचे शीस कापूंक तो तयार जालो. आपली पदवी, आपलो अधिकार उरोवच्या खातीर या तो सांबाळच्या खातीर ताच्या आशेन उरला मुखार आपणा लजेन पडून वचो म्हणल्या खातीर तो जुवांव बाप्तिसाचे शीस कापून दिवच्या खातीर तयार जालो. मोगाच्यान असले संगती आमच्या भोंवती घडून आसतना
एका तराचे निरासपणाचे चिंता आमकां येवंक पुरो. पूण ह्या संदर्भार ह्या जुबलेवाच्या वर्सा प्रत्येक जण आमी उडास करूंक जाय. परत परत पापा फ्रांसिसान आमकां सांगलेली ती उतरां जुबलेवाचे वर्स ताणें पासारता आसतना ताणें म्हणलें, इट इज अ सेक्रेड मोमेंट टू एनकावंटर गॉड्स मर्सी, टू रिन्यू आवर कमिटमेंट टू क्रायस्ट अँड शेअर द जॉय ऑफ द गॉस्पल. हे वर्स आमकां खरेंच एक पवित्र वर्स जावन आसा, भाग्यवंत वर्स जावन आसा. देवाची ती काकूट त्या रितीन आमी अनुभव करून तूं दुसऱ्यांक दिवच्याक आमच्या जिवितांत आमी जेजूचो पाटलाव धरून वळखून घेवन सोम्या ते आमी नव्यान रचन जावच्याक. मात्र न्ही, सोम्या तुजी सुवार्ता, ती सुटकेची सुवार्ता ह्या संवसारांत त्या सुवार्थेचो संतोश आमी पासारच्याक, ते एक वर्ता मिसावांत आमी भागीदार जावच्याक संपूर्णयन एक वर्तो अवकाश म्हणा पापा फ्रांसिसान मोगाच्या भावा भयणीनो. तर आमी असले संगती आमच्या भोवती घडटा आसतना निराश जावचे नाका, पूण सोम्या तें आमी ती रावून जुवांव भोवतस बरी एक वर्ती साक्ष जावंक फुडें सरूंक जाय. सताक साक्ष दिवच्याक, नितीक साक्ष दिवच्याक, सोम्याच्या मोगाक त्या साक्ष दिवच्याक आमच्या जिविताची मेटां आमी काडची गरज आसा. ह्या पासून मोगाच्या भावा भयणीनो, आज ह्या पिसाच्या बलिदाना वेळार प्रत्येक जावन आमी मागया. आमची दुर्बळ ही जिणी आणायल्या सती देणी, स्वीकार कर आमची मागणी, पवित्र कर आमची काणी. कष्ट वावर आमच्या जिणयेचो, संतोष तो आमच्या काळजांचो, भेटयता दनिया आमची काणी. म्हज्या भावानो भयणीनो, आज आमी भेटोवनची हें बलिदान ह्या उंड्या वायना सोवें आमच्या सर तेसाव आनी आमच्या गरजा सोवें, आमच्या जिणयेच्या समर्पणा सोवें सर पदवेदाद बापाक मानता तसलें जावं दी म्हूण आतां आमी मागया. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी मेमेक आमच्या नक्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्परा प्रसन्न जावन ही आमची देणी तूं पवित्र कर. तुका आमी आतां भेटयता त्या बलये वरवीं आमीच तुका सदां ओपलेलें बलिदान जावंक निर्मी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो, तुमच्या सव्या आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबार थांव. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमी दिन वासुया. वयश आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदरा आनी ससनाच्या देवा, सर्व कळ्यांनी सर्व तें जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो वो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळे रचलाय. पातकांतली आमकां सोडोवच्याक आमचो तारक करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्या वरवीं हांव कारमरयेचे उदेरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमचे खातीर कुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कश्ट मरण सोंसलें आनी मरणाचे जैत व्हरोन पुनर्जिवंतपण उगडापें केलें. अशी ताणें तुजी कुशी पाडली आनी एक पवित्र पर्जा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूता आनी समेस्त भक्त संगाती तुज्या महिमेचें कीर्तन एकाच थळ्यान आमी गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं, सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान. सगी तुका जय जय, सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. सगी तुका जय जय, सगी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर
तुझ्या पवित्रात्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कस्ट मरान सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका आदीन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमच्या पासत समर्पणची. तेच पुरी जवान जातच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत. पातकांचे बोक्साने मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशा पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. भावार्थाचो घुट परगटुया. जेसू मेलो, जेसू जीवन साला, जेसू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करतांव आनी उजिविताचो वंडो आनी सद्वनेची काल सुखां समर्पितांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्या देखून आमी तुका दिन वाचतांव आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागतांव. सर्वेस्परा अख्ख्या प्रितिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो तूं उगडास कर. लियो आमच्या भगवंत बापा, पेटर आमच्या गोळी बापा आनी सगळे यासाकी वर्गा बराबर तिका प्रितिमोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टगतीन मरण पावल्या समेस्तांक तुजे परसळीत मुखामळ पळोवंक फाव कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतांव. अवंकार मरिये देवाचे माये संगाती भाग्यवंत धनदूत आनी सर काळीन तुका मानवल्या त्या सगळ्या संत भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांती आमकां वांटो दी. तांचे सांगता आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सरपदवेधार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. जुबिलेवाचे वरस आमकां सरस्पराचे दया माया वर्त्या रितीन अनुभव करूंक वरस सावन सामान वळखून घेवन सोम्यानस आमकां शिकयल्ल्या मागण्या मुखान सर्गींच्या बापाक आमी उलो मारया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमचेय पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळें पडोवं दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटा विघ्नान वरांतले आमकां तूं निवार. दया करून ह्या जिवितांत सबस्काय बरी भलायकी आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सुरवंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे बरवोशा नत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आखातांतली वाठय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धनदुतांक तुवें मुळे येण्या संगसर जमलेल्या आमकां सांगताय तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय सोम्या पूण आमच्या काळजांत आसल्या भावार्थाचेर तुज्या मोगांत रावून सदांच तुका महिमा दिवंक आमकां शत्रेगाचे दिस्त घाल. तुजे कुशे प्रमाणे आमा सोमेस्तांक शांती समाधान दिन एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसो. तुमच्याय सवे आसूं. मोगाचो गुर्तू जावं सोम्याची शांती एकामेकां पाठोवया. क्रिस्ताची शांती तुमकां. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची खकूत कर.
देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सम्या जेजू क्रिस्ता तुझे कूड रगत आमी शकता आमचे ते जरते आनी कॅस्तारी न जावं पूण आमच्या आत्म्या कुडीक मोतीक भलायकेन वकास जावं. पळय आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त आमचे पासत संवसार येवन कुर्सार मरून आमकां जिवीत दिल्लो. हिस्त देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या शेळयेत एकवटां रावचे आमी सुभागी. सम्या तुमचे भितर म्हाका फोवना पूण जेवतरांच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळू. आमेन. D34. काळिस्माचे राखोन आसा सम्या तुज्या येण्याक. अत्रेगान हांव लालेवन आसा दुनिया तुका सेवच्याक. अंकाराच्या जिवितांत या प्रकाश तुजो फांकय. सगळ्यांच्या त्या जेवणा तुज्या सम्या म्हाका बसय. हांवूच तो जिव उंडो सर्गात हांव देवन आयिल्लो. हो उंडो खाता तो ससनाक जिवो आसतलो म्हणटा स्वामी. प्रार्थुया. कनवळ्या बापा या क्रिस्त प्रसादा वरवीं जेजूचे जिवे सांदे कशे आमी वाडटा. संवसारांत ताचो उपकार घेवन सर्गात ताची भागीदार आमी जावंक पावो. हे आमी कालतेपणी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमच्याय सोवे आसो. आनी सरपद वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आशीर्वाद घालू. आमेन. मुखाचेनो आसोनवर असो दीस हांगासर एका दिसाचे रितीर आसा. हर्षाच्या बरीस सकाळी 9 ta दनपरा 3 वरांपर्यंत सकड आमी सांगाता मेळया रितीरेन भाग घेवया. ह्या जुबलेवाच्या वर्सा सोम्याची वर्ती बेसावा ताची कृपा आमी सोडून घेवया. वसोन येयात क्रिस्ताच्या मोगान शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. F13 पेज 223. शे गुणांचे वाटेन सोम्या म्हाका सलय. कृपे देण्यान तुज्या आत्मो म्हजो नेटय. बेसांव घालून तुजे सदांच म्हाका वागय. शेळें काळीज हे मोगान तुज्या पेटय. सतावार चलताना म्हजे संगी राव. अनवारांत पडताना सांबाळ म्हाका तूं धर. शे गुणांचे वाटेन सोम्या म्हाका सलय. कृपे देण्यान तुज्या आत्मो म्हजो पेटय. बेसांव घालून तुजे सदांच म्हाका वागय. शेळें काळीज हे मोगान तुज्या पेटय. मोगाळ पुत्रा सवे अंकवार मरी आशीर्वाद दिवं आमकां. भगवंत कृष्णाच्या कृपेन निवर आमकां आमच्या देव आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी. आमेन.